दिव्यवाणी, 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 दिव्यवाणी. भाग्यवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मानांतली बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरयेक बरी कोबार हाडली आनी पवित्र आत्म्या वरवीं ती गर्भेस्त जाली. नमान मरये, कृपेन भरलेले, सोमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भगवंती मरये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. आपले सोम्याची साकर. तुज्या शब्दा प्रमाणे म्हजे थंय जावं. नमान मरये, कृपेन भरलेले, सोमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भगवंती मरये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. आनी देवाचो पूत मनीस जालो आनी आमच्या मदें जियेलो. नमान मरये, कृपेन भरलेले, सोमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भगवंती मरये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. भाग्यवंती देवाचे माये, आमा पासत विनंती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावचे खातीर प्रार्थुया. हे सोम्या, बडव्यान बरी कोबार दिल्ले वरवीं तुज्या पुतान क्रिस्तान मनशापण घेतिल्लें आमी जाणा जाल्या. ताच्या कश्टा आनी कुर्सा वरवीं जिवंतपणाच्या आनंदाक आमी पावाशें तुजी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी वत म्हूण आमी मागता, त्यास क्रिस्ता आमच्या सोम्या मारिफात. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. जशी आदी तशीच आता आनी सदा सर्वदा. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. जशी आदी तशीच आता आनी सदा सर्वदा. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. जशी आदी तशीच आता आनी सदा सर्वदा. आमेन. देवा गेल्या बडव्या, म्हज्या राखण्या, सर्गींचे दयेन म्हाका दिला तुजे ताबेन. म्हजी मोत उजवाडाय, म्हाका राख, सांबाळ आनी चलय. आमेन. सरिल्ल्या भावार्थ्यां पासत मागणें. ससनाचो विशेव दी तांकां ये सोम्या आनी निरंतर प्रकाश तांचेर फांकोन दी. समाधानान ते विशेव घेवन दीत. आमेन. सतमंता देवाक, सर पदवेदारा बापाक, सर्गा आनी प्रितुमीच्या रचणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक, आमच्या सोम्याक, तो पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भी सांबावलो, आंकवार मरयेतान जल्मालो, पोन्स पिलाता खाल ताणें कश्ट सोंसले, ताका खुर्सार जोडलो, तो मेलो आनी ताका निकेपिलो, तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवन जालो, सर्गार चडलो, सर पदवेदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला, थंय तावन जिव्या आनी मेल्ल्यांची मुनसुबी करूंक येतालो. सतमंता पवित्र आत्म्याक, कथोलीक पवित्र सभेक, भक्तांचो एकतार, पथकांचे बोगसाणे, कुडीचे जिवनपण, ससण्याचे जिवीत. आमेन. आमच्या बाप्पा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सर्गार जाता तशीच संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळण्यांत पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सुमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सुमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सुमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. जशी आदी तशीच आता आतां आनी सदा सर्वदा आमेन. संतोसाचें मिस्तेर. पयलो मिस्तेर. मोरयेक देवदूत बरी कोबार हाडटा. देव सर्व मनशाचे तारान आशेता, देखून ताणें ताच्या एकल्याच पुता जेजूक आमकां दिलो. पवित्र आत्म्याचे सक्तेन अंकवार मोरयेचे उदरी तो मनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो. शेकी ताच्या मरणा आनी जिवंतपणा वरवीं आमकां ताणें सर्गीचीं दारां उगडलीं. देव सोडवणेचें देणें आमकां घडयेन दिवंक शकता, तरी तो सोडवणेची चरित्रां रुपीत करता आनी तांतो मनशांक सहभागी करता. देखून पोरण्या सोल्ल्यांत प्रवादी मुखांत्र आनी नेमलेलो काळ भरती जातच ताच्या पुता जेजू मुखांत्र ताचो मोग आमकां उगडापो करता. सोडवणेचे चरित्रेंत देवान मोरयेक भागीदार केली आनी तिणें पळय, हांव सरेस्पराची साकन, तुज्या उतरा प्रमाणें म्हजें तें जावं म्हणून देवाचे कुशेक कल्तिमान घालो. अशें तिचे वरवीं देवाचो पूत आमचे मदें आयलो आनी जियेलो. आज देव आमचे मुखांत्र ताचें योजन संपूर्ण करूंक कुशी व्हरता. आमकां हर एकल्याक ताच्या सोडवणेच्या योजनांत वांटो आसा, देखून आमी मोरयेचें आदर्श घेवन देवाचे कुशेक स्पंदन करया. अशें आमचे थंय आनी आमचे मुखांत्र ताची सोडवण पृथ्वीच्या पोंतान पोंत पावाशें मिनात घेवया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज्य येवं, तुजी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळण्यांत पडोंक दिवं नाका, पूण वायटांतलें आमकां निवार. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वता. आमेन. ए म्हज्या जेजू, आमची पातकां आमकां बक्षी, यमकोंडाच्या उज्यांतलें आमकां निवार, सोमेसत्म्यांक चड कन्न तुजी काकुळतीची अदीक गरज आशिल्ल्यांक सर्गार व्हरून पावय. दुसरो मिस्तेर मोरी एलिझाबेथीची भेट करता. आवयपण एक भाग, पूण देवा पुताची आवय जावचे वर्ते भाग. मोरी देवपुताची आवय जाली. तिका इतलो वर्तो संतोष भोगलो की ती धांवाधांवी एलिझाबेथी सरशीन गेली आनी तिचे लागीं तिचो संतोष वर्णूंक लागली. एलिझाबेथीन मरियेचे भाग मानून घेवन देवाक अर्गां दिली आनी उपरांत मरियेन स्तुती किर्तना मुखांत्र देवाची महिमा वाखणली. मरी देवाची बरी खबर परगटलेली प्रथम स्त्री म्हणयेत. तिणें देव तिचे थंय मनीस जाला म्हणलें सत संतोषान एलिझाबेथीक परगटले आनी ते परगटणेक पूरक जावन 3 म्हयने एलिझाबेथीची तिणें सेवा केली. सडवणेची बरी खबर परगट करूंक आनी सेवेचें जीवन जियोंक मरी आमकां आदर्श. तिजे थंय आशिल्लो जेजू देवाचो पूत तिजे आदर्श जिणेक कारण. देखून मरियेची देख घेवन संतोषान आनी उर्बेन आमचे भोंवती सडवणेची बरी खबर परगटया. तशेंच ते परगटणेक पूरक जावन दुबळ्या धाकट्यांची निस्वार्थपणी सेवा करया. अशें आमचें जिवीत एक बरी खबर करया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें रास आमकां येवं, तुजी कुशी सर्गार जाता तशीच संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळण्यान पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सुमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सुमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सुमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सुमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सुमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सुमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सुमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सुमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सुमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सुमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आता आनी सदा सर्वदा. आमेन. ए म्हज्या जेजू, आमची पातकां आमकां बक्षी, यमकोंडाच्या उज्यांतलें आमकां निवार, सोमेसत्म्यांक चड कन्न तुजी काकुळतीची अदीक गरज आशिल्ल्यांक सर्गार व्हरून पावय. तिसरो मिस्तेर, बेतलेमान जेजू जल्मता. देवान संवसाराचो असोय मोग केलो की ताणें आपल्या एकल्याच पुताक आमकां दिलो. देवपुतान मनीस जावचें घडीत चारित्रीक तशेंच विशिश्ट. देवाचो पूत आमच्या कुटुंबांत जल्माल्लो तर आमकां कितलो संतोश भोगतो. आमी ताच्या जननाचें फेस्त करची रीत ह्या सताक साक्ष म्हूण येत. पूण 2000 वर्सां आदीं देवाचो पूत मनीस जावन बेतलेमान जल्माल्ल्या वेळार ताच्याच लोकांनी ताका स्विकार केलो ना, तरी देवपुतान तांकां इनकार केलें ना. आपणाक स्विकार केल्ल्या सुमेस्तांक ताणें देवाचीं भुरगीं जावचें हक्क दिलें. देखून ताच्या जल्मांतय गोवळी संतोसले. सर्गींचे दूत देवाक महिमा गावंक लागले आनी आंवकुवार मोरी आनी जुजे देवाक अर्गां दिवंक शकलीं. जेजू नव्यान मनीस जावन आमचे मदें येवचो ना, पूण जिवंत जेजू आमचे मदें आसा. तो आमकां मेळोवंक तवळ तवळ तरावळ रुपांनी येता. देखून आमची काळजां ताका उगडया, ताची वळख धरया आनी ताका आमच्या कुटुंबान सहा जाल्लें मोगाचें, समाधानाचें आनी भावार्थाचें वातावरण रुपीत करया. अशें देव आमचे मदें आसा म्हणलें आमच्या उतरा करण्यांनी सर्वांक परगटया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज्य येवं, तुजी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळण्यांत पडोंक दिवं नाका, पूण वायटांतलें आमकां निवार. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वता. आमेन. ए म्हज्या जेजू, आमची पातकां आमकां बक्षी, यमकोंडाच्या उज्यांतलें आमकां निवार, सोमेसत्म्यांक चड कन्न तुजी काकुळतीची अदीक गरज आशिल्ल्यांक सर्गार व्हरून पावय. चवथो मिस्तेर. मोरी बाळक जेजूक तेंपलांत भेटयता. मोरी आनी जुजे जेजू बाळकाक घेवन तेंपलाक गेली. सर्वेस्पराच्या शास्त्रान फरमायल्या प्रमाणे तांणी केलें आनी बाळक जेजूक सर्वेस्पर देवाक समर्पिलो. भुरगे देवाचें देणें हें सत समजल्ले मोरयेन आनी जुजेन देवाक अर्गां दिली आनी तांच्या बाळकाक देवाक समर्पिलो. हर एक बरें आनी उत्तीम देणें सर्वेस्पर देवा तावन येता, देखून आमी सदांच देवाक उपकारी काळजान आनी दिनवाशी मनान दिनवासूंक जाय. ह्या संवसारांत जल्मोवचें हर एक बाळ देवाच्या मोगाचो गुर्त. हर एक भुरगें नवो भरवसो हाडटा आनी हो संवसार बरो करूंक कारण जाता. पूण आमी आमच्या भुरग्यांक भावार्थान आनी मोगान जियोवंक शिकोवंक जाय. अशें आमच्या कुटुंबांतल्या हर एक सांद्यांक देवाच्या आश्रयाखाल जियोवंक आदर्श जावंक जाय. मोरयेन आनी जुजेन बाळका जेजूक तेंपलांत भेटयल्ले घडीत आमच्या आवय बापायन तांणी तांच्या भुरग्यांक देवाची देणी म्हूण स्विकार करून आनी तांकां क्रिस्तांव भावार्थान ल्हान व्हड करूंक प्रेरण जावं. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें रास आमकां येवं, तुजी कुशी सर्गार जाता तशीच संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळण्यान पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सुमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भगवंती मोरये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सुमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भगवंती मोरये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सुमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भगवंती मोरये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सुमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भगवंती मोरये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सुमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भगवंती मोरये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सुमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भगवंती मोरये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सुमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भगवंती मोरये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सुमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भगवंती मोरये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सुमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भगवंती मोरये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सुमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भगवंती मोरये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. जशी आदी तशीच आता आनी सदा सर्वदा. आमेन. ए म्हज्या जेजू, आमची पातकां आमकां बक्षी, यमकोंडाच्या उज्यांतलें आमकां निवार, सोमेसत्म्यांक चड कन्न तुजी काकुळतीची अदीक गरज आशिल्ल्यांक सर्गार व्हरून पावय. पांचवो मिस्तेर, सुकुल्लो भुरगो जेजू देवळांत मेळटा. नजरेताचें कुटाम भागी आनी आदर्श कुटाम. जुदेव कुटुंबाच्यो रिती रिवाज्यो तांणी पाळ्ळ्यो. जेजू 12 वर्सांचो आसतना ताका तांणी जेरुजलमाक पास्का फेस्ताक व्हेलो, पूण थंयसर तो तांकां चुकलो. व्हडा कंती दुकान तांणी ताका सोदलो आनी तो तांकां मेळिल्ले वेळी तांकां संतोश जालो. देव मंदीर आमची आत्मीक आवय, थंयसर आमी एक कुटाम जावन आमच्या भावार्थाचो गुटो संभ्रमताव आनी आमच्या कुटुंबाच्या संद्यांचेर देवाचीं आशिर्वादां मागता. देखून देव मंदिरांत आमी देवाची विचित्र कृत्यां वाखाणूंक आनी देवाच्या आशिर्वादान आमची जिणी रुपीत करूंक शिकया. देखून देव मंदिराचो अर्थ आनी म्हत्व आमी आमच्या भुरग्यांक सांगया आनी देवस्तुतींत क्रियात्मक रितीन वांटो घेवया. अशें आमच्या भुरग्यांनी कुडीन, मतीन आनी देवभिरांतीन वाडोवंक तांकां आदार दिवया. तवळ आमची कुटुंबां देवाक भेटचीं मंदिरां आनी माया मोगाचीं बिडारां जातलीं. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज्य येवं, तुजी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळण्यांत पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतलें आमकां निवार. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वता. आमेन. ए म्हज्या जेजू, आमची पातकां आमकां बक्षी, यमकोंडाच्या उज्यांतलें आमकां निवार, सोमेसत्म्यांक चड कन्न तुजी काकुळतीची अदीक गरज आशिल्ल्यांक सर्गार व्हरून पावय. नमान राणये, काकुळतीचे माये, नमान आमच्या जिवा अम्रता आनी भरवशा, तुका आमी उलो मारतांव, आमी परदेशी येवेची बाळका, ह्या दुखाच्या कोंडांत आसतांव, अस्कार उस्कार सोड आमी तुका रुदान करतांव, तर तूं आमचे शेकाये ते तुजे काकुळतीचे दोळे आमचे वयर परती आनी ह्या परदेशा उपरांत तुजे कुशीचे सदैवी फळ जेजूक आमकां दाखय. ये दयाळी, ये मोगाळी, ये दुलबी आंकवारी मोरये, भगवंती देवाचे माये, आमा पासत विनाती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फाव जावचे खातीर. सोम्या काकुळट आमची कर. सोम्या काकुळट आमची कर. क्रिस्ता काकुळट आमची कर. क्रिस्ता काकुळट आमची कर. सोम्या काकुळट आमची कर. सोम्या काकुळट आमची कर. क्रिस्ता आयक आमकां. क्रिस्ता आयक आमकां. क्रिस्ता दयेन आयक आमकां. क्रिस्ता दयेन आयक आमकां. सर्गींच्या देवा बापा, काकुळट आमची कर. देवा पुता संवसाराच्या तारोका, काकुळट आमची कर. देवा पवित्रात्म्या, काकुळट आमची कर. संतिसेम त्रिंदादी एकास देवा, काकुळट आमची कर. भाग्यवंती मोरये, आमा पासून विनंती कर. भाग्यवंती देवाचे माये, आमा पासून विनंती कर. भाग्यवंती अंकवारींचे अंकवारी, आमा पासून विनंती कर. क्रिस्ताचे माये, आमा पासून विनंती कर. पविसभेचे माये, आमा पासून विनंती कर. देव कृपेचे माये, आमा पासून विनंती कर. भोव नितळी माये, आमा पासून विनंती कर. गत नातिल्ले माये, आमा पासून विनंती कर. आपूट माये, आमा पासून विनंती कर. मोगा पात्र माये, आमा पासून विनंती कर. विचित्र माये, आमा पासून विनंती कर. सुबोधनी माये, आमा पासून विनंती कर. रसनाराचे माये, आमा पासून विनंती कर. सोडवंदाराचे माये, आमा पासून विनंती कर. पोशनी अंकवारी, आमा पासून विनंती कर. माना पात्र अंकवारी, आमा पासून विनंती कर. परगटोंक फावो जाल्ले अंकवारी, आमा पासून विनंती कर. पदवेदार अंकवारी, आमा पासून विनंती कर. दयाळी अंकवारी, आमा पासून विनंती कर. विश्वासी अंकवारी, आमा पासून विनंती कर. नितीच्या आरशा, आमा पासून विनंती कर. सनवायच्या सिंहासना, आमा पासून विनंती कर. आमच्या संतोषाच्या कारणा, आमा पासून विनंती कर. आत्मीक फलंगना, आमा पासून विनंती कर. मान फावो जाल्ल्या फलंगना, आमा पासून विनंती कर. भक्तीच्या अपरिमित फलंगना, आमा पासून विनंती कर. गुप्त गुलोबा, आमा पासून विनंती कर. दाविदाच्या बुरजा, आमा पासून विनंती कर. दाडियाच्या बुरजा, आमा पासून विनंती कर. सुवर्णाच्या मंदिरा, आमा पासून विनंती कर. सोल्ल्याच्या आर्का, आमा पासून विनंती कर. सर्गींच्या दरवट्या, आमा पासून विनंती कर. पंत्यापराच्या नेकेत्रा, आमा पासून विनंती कर. पिडेस्तांचे भलायके, आमा पासून विनंती कर. पातक्यांच्या आश्र्या, आमा पासून विनंती कर. दुखेस्तांचे भुजावणे, आमा पासून विनंती कर. क्रिस्तावांच्या आदारा, आमा पासून विनंती कर. बोडव्यांचे रानये, आमा पासून विनंती कर. पात्रियार्कांचे रानये, आमा पासून विनंती कर. प्रवादींचे रानये, आमा पासून विनंती कर. आपोस्तलांचे रानये, आमा पासून विनंती कर. मार्तिरांचे रानये, आमा पासून विनंती कर. अंकवारींचे रानये, आमा पासून विनंती कर. सोमेस्त संता भक्तांचे रानये, आमा पासून विनंती कर. सैंबाच्या कथावीन गर्भी संभावले रानये, आमा पासून विनंती कर. सर्गीं घेतिल्ले रानये, आमा पासून विनंती कर. भोव पवित्र रोजारीचे रानये, आमा पासून विनंती कर. कुटुंबाचे रानये, आमा पासून विनंती कर. समाधानाचे रानये, आमा पासून विनंती कर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडतले, बोगस आमकां ये सोम्या. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडतले, दयेन आयक आमकां ये सोम्या. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडतले, काकुळट आमची कर. तुजे ससाये काल ये देवाचे भाग्यवंती माये, आमी येता आमच्या गरजांत आमच्या मागण्याचो बेपारवो करिनाका, पूण समेस्त विघ्नांतली आमकां सदांच निवार, आनंद भरीत आनी सदैवी अंकवारी. भाग्यवंती देवाचे माये, आमा पासून विनंती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावचे खातीर. प्रार्थुया. ये देवा, तुज्या एकल्याच पुतान आपले जिणये मरणा आनी जिवंतपणा वरवीं सासणाचे बचाव्याचे इनाम आमकां जोडून दवरला. भाग्यवंत अंकवार मरियेचे भोव पवित्र रोजारीचे मिस्तेर आमी नियाळतना तांतू आटापिल्ल्यांचो आमी पाटलाव करिसो आनी तांतून बसयिल्ले आमी जोडशे कर म्हूण आमी तुजे लागीं परात्तांव, त्याच क्रिस्ता आमच्या सम्या वरवीं. आमेन. आतां आमी देवाचें उतार आयकुया. सालुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता अध्याय 2 वाक्य 22 तावन 35. मोयजेच्या नियमशास्त्र प्रकार तिच्या अशुद्धपणाचे दीस काबार जावन तिणें नितळ जावचो दीस आयलो, देखून तांणी बाळकाक जेरुजलमाक हाडलो. प्रथम जल्मल्लो हर एक चेरको भुरगो सरेस्पराक समर्पूंक जाय अशें सरेस्पराच्या शास्त्रांत बरोवन आसलेल्या कायद्या प्रकार त्या बाळकाक तांणी देवाक भेटोवंक जाय आसलो. त्या शिवाय सरेस्पराच्या शास्त्रांत फर्मायल्ल्या प्रमाणे एक जोड कोवडे नाजाल्यार 2 पारव्या पिलां तांणी बलिदान भेटोवंक जाय आसलीं. त्या वेळार सिमियांव नांवाचो एक मनीस जेरुजलमांत जियेतलो. नितीवंत आनी देव भिरांतेचो मनीस तो. इस्रायलाचे उदरगतेची वाट तो पळोवन आसलो आनी ताचे थंय पवित्र आत्मो आसलो. सरेस्पराच्या क्रिस्ताक पळयल्ले करीत तो मरचो ना म्हणून पवित्र आत्म्यान ताका कळीत केल्लें आनी त्याच पवित्र आत्म्याच्या प्रेरणाकाल तो देवळाक आयिल्लो. नियमशास्त्राची रीत पाळूंक जेजू बाळकाक ताची माय बाप भितर हाडून आयिल्ल्या वेळार सिमियांवन त्या बाळकाक हातांत घेतलो आनी देवाची स्तुती गावन तो म्हणा लागलो, सरेस्परा, आतां जाल्यार तुज्या साकराक समाधानान वसोंक दी, कित्याक तुजी बसवणी तुवें पाळ्ळी. म्हज्याच दोळ्यांनी तुजी सोडवण हांवें देखली, सर्व परजा मुखार तुवें तयार केल्ली दिवो आणबावार्त्यांक उजवाड दिवपी आनी महिमा तुजे परजे इस्रायलाची. सिमियांवन बाळका विशयांत सांगलेल्यो संगती आयकून ताची आवय बापूय विजमीत जाली. तवळ सिमियांवन तांकां आशिर्वाद दिलो आनी ताचे आवयक मोरयेक ताणें म्हळें, पळे, देवान ह्या बाळकाक मनशांनी तिरस्कार करचो एक गुर्त कसो नेमला आनी दूख एक दारीचे तलवारी बरी तुजेंय काळीज फापसितलें. हो बाळक इस्रायलांत साबारांक पडोवंक आनी साबारांक उठोवंक कारण जातलो. हे वरवीं साबारांच्या अंतस्करणांतलीं गुटाचीं चिंतनां भायर पडटलीं. देवाचें उतार हें. पवित्र पुस्तक वाचचे, ध्यान करचे, मागणें करचे, धार्मीक निती प्रकार चलचे, धार्मीक आचरणांत सहभागी जावचे, धार्मीक संप्रदायाचे पालन, धार्मीक मुखेल्यांक मानान लेखचे, वडिलांक गौरव दिवचो, हे सर्व आमच्या देवासपणाची भायली रुजवात. हाज्या मुखांतर देवा थंय आशिल्लो मोग व्यक्त करता हांव. आमकां देवाचेर भरवसो आसा तर तो आमी हेरांक दाखोवंक वा हेरांचे मेसवणेक पात्र जावंक न्हय, बगर आमचो आनी देवा मदलो संबंद घट करूंक. धार्मीक विधींनी आमी पात्र घेता. धार्मीक तीव्रवादी जावचे वा पितीसपणांत पातयेवचे हाका आनी धार्मीक भक्तीपणा कितें संबंद ना. आमचें भक्तीपण आमकां देवा लागीं आनी पेल्या लागीं बरो संबंद दवरूंक कुमक करीजे. जुजेन आनी मोरयेन जल्मल्ल्या बाळकाक देव तेंपलाक हाडून जे कितें नियमशास्त्र सांगता त्या प्रकार सल्ले आमकां आमच्या धार्मीक रिवाजींनी भक्तीन पात्र घेवंक उलो दिता. जे कितें धार्मीक आचरण हांव आदारता, मागणें, मीस, रेतीर, नोवेना हांचो खरो अर्थ समजून तांतू भक्तीपणान पात्र घेवया आनी देवाचो आशिर्वाद आनी कृपा जोडया. मोरयेचें रक्षण जोडूंक मागणें. हे मोरये, देवाचे कथावीन माये, तुका आमच्या घराची राणी आनी धनीन म्हूण विंचून काडटा. भोव मोगाळी माये, पिडेंतलें, गडगड्या सगलानेंतलें, उज्यांतलें, वाऱ्या वादळांतलें, झुजाच्या अवघडांतलें आनी आमच्या दुस्मानाच्या हातांतलें हें घराणें राख. ह्या घरांत जियेतल्यांचो भद्र आसरो तुमसा. भायर भितर वेताना आमची मेटां तूं सांबाळ. आकस्मीत आनी ना तयार मरणांतलें आमकां तूं राख. पातकांतलें आनी सर्व विघ्नांतलें आमकां पयस दवर. आमी सोमेस्तांनी पातयेनेन आनी तिरासानेन हांगा आमच्या देवाची साकरी कर्ण उपरांत तुजे सांगाता सासनाचें सूख भोगूंक पावाशें कर. मोरये, जेजूचे माये, आमी तुज्या पुता जेजूचो चड आनी चड मोग करूंक आमकां शिकय. मोरये, क्रिस्ता माये, आमी तुज्या पुता जेजू बरी कुडीन, मोतीन आनी देव भिरांतीन वाडोवंक आमकां तुजो आदार दी. मोरये, नजरेताच्या कुटुंबाचे माये, आमच्या कुटुंबांक राख आनी सांबाळ. मोरये आवयांचे शेकाये सर्व आवयांक शेगुणांनी नेटय आनी माया मोगाचीं कुटुंबां बांदूंक प्रेरण दी. मोरये देवाच्या पुताचे माये एक दीस जेजू संगी तुजे बराबर पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्गीं बापाक अर्गां स्तुती गावंक आमकां फावो कर. भोव मोगाळी माये मोरये वंदन तुका. सर्ग संवसाराचे राणये देवान तुका विंचून काडली जावंक आपल्या पुताची आवय. देवान तुका उंच काडली कुडी आत्म्या सुमे सर्गार व्हेली. जेजूक देवान राय करून तुकाय ताणें मुकुटायली राणी म्हणून दैवीक राजाची. भावंडां आमी तुज्याच पुताची. तुजे ते पदवेन आमकां सलय. विघ्नान वरांतली आमकां वाटय. आमच्यो ताळण्यो धांवडय. पडल्यार आमकां उठय. आमच्या घराण्यांत राव. आमच्या गरजांनी तूं पाव. अवचित मरणांतली आमकां निवार. ससनीक मरणांतली आमकां बचाव कर. समाधानाचे राणये लाभय समाधान आमच्या घराण्याक, आमच्या गांवाक, सगळ्या संवसाराक. पावय शेकी आमकां आनी सोमेस्तांक. आमी आशेतावन त्या बागी राजाक थंय भोगूंक सूख ससनीक आनी जियोवंक ससनाच्या ससनाक. आमेन. पापसायबाच्या इराद्या खातीर आतां आमी सांगाता मेळोवन मागया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सर्गार जाता तशीच संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळण्यान पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भगवंती मोरये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भगवंती मोरये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भगवंती मोरये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भगवंती मोरये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच आता आनी सदा सर्वदा. आमेन. मोगाळा सोम्या ह्या तेर्साच्या भक्तीपणान वांटेली जावच्या सर्वांचेर तुजी विसणार आशिर्वादां घाल म्हूण आमी मागतांव. ह्या तेर्सा वेळी तुजे पांयांतळी दवरची सर्व तेसावां मोरयेच्या मजतीन तूं स्विकार कर. ह्या मागण्यांत वांटेली जाल्ल्यांक बरी भलायकी, धैर्य, भरवसो आनी गटाय लाभय. तांची सर्व समस्या परिहार कर. तांच्या जिवितांत सवकासाय लाभय म्हूण मागतांव. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज्य येवं, तुजी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतलें आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वता. आमेन. ये मोरये तुजें नांव वर्णिता दिसान दीस तुका हो गोळसिता तर तूं माय परती दोळे आमचेर मोगाळ तुज्या भुरग्यांचेर तर तूं माय परती दोळे आमचेर मोगाळ तुज्या भुरग्यांचेर ये मोरये तुजें नांव वर्णिता दिसान दीस तुका होगोळसिता ये मोगाळी मोरये माये म्हूण तुका उलो मारता पातयेन आमी लागीं सरता सांडिनाका माय तुज्या भुरग्यांक भुरग्यांक आमकां परदेशांक सांडिनाका माय तुज्या भुरग्यांक भुरग्यांक आमकां परदेशांक माये म्हूण तुका उलो मारता पातयेन आमी लागीं सरता ये दयाळी मोरये मोगाळ पुता सोवे अंकवार मोरी आशिर्वाद दिवं आमकां भगवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मानांतली बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. दिव्यवाणी.